Philippians chapter 4 verse 6. कसलोच सुकून हुस्को धरिनाकात, हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Genesis chapter 26 verse 12. इजाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवले, कित्याक सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोखणाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांव सु म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 55 verse 22. तुजे वजे सरेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळतलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूंक दिवचो ना. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सरेस्पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता, भियेनाका, हांव तुका आदार दितलो. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली.